आडयता डबल टिबल आडयता पळया आनी हो ट्रॅफिक जॅम पळया तुमी हांगा कसो जाता तो आनी सद्या ह्यो गाडयो सुद्दां हांगा पार्क करता आनी ज्या प्रमाणे हो ट्रॅफिक जॅम जाता हांगा तुम्ही पळया आतां म्हाका सांग तुमी हांगा गायडींग करता न्हू आनी ह्यो ज्यो गाडयो आडयता अरे म्हाका कितें तूं आतां हांगा आसलेलो तूं सांग मरे म्हाका तूं गायडींग करिना तूं गायडींग करता काय करिना आतां हातीन कितें सिगरेट आनी आतां गाडयो आडयतालो मरे हांवें व्हिडियो काडला मरे तुजो व्हिडियो काडला रे हांवें आतां तुमी हांगा टुरिस्टांक जे आडयता आनी नाका थंय गाडयो पार्किंग करता रेंटाची कार आहा हांव तेजी लागून हांव रावलेलो आतां येता तो बाबा ते बसून तुजो व्हिडियो काडला गाडयो आडयता टुरिस्टांक व्हरता तो आतां म्हाका एक सांगा तुमकां लायसन आहा तुवें लायसन्स ना गायडिंगाची लायसन्स ना न्हू ना मरे मागीर तुमी अशें डायरेक्ट हांकां हांगा VIP पार्किंग कशें हांगा तुमी पार्किंग करता लोकांक त्रास करता हांव कोणाक सांगलेलें न्हू आं म्हाका कितें खबर आहा तो पार्किंग करता म्हाका कितें खबर आहा सांग भाव तुका कितें खबर आहा म्हटल्यार आतां तुमी हांगा गायडींग करता अशें गाडी आडयता हेजी लागून हांव रावलेलें पळय फोन येता म्हाजी मॅनेजरीची कोणाची कार रेंटल आमच्यो हांव रेंट करायची काम आत्तां आसलेलो म्हणटा तूं हांगा गायडींग करपाक टिकेटी बूक करपाक कितें भाऊ म्हाजी गाडी पळयला तुका म्हाका मरे येता नेना सांगू नाका तूं हांगा CCTV कॅमेराय आहा कितको हांगा कितके दीस आसता ते कळटा आमकां कोण पार्किंग करलो तेका सांग मरे कोण पार्किंग न्हू रे तुमी गाडी हांगा आडयता मरे कस्टमरांक तुमी हांगा टर्नाचेरूच आडयता म्हाजी रेंट करा न्हू बाबा तुजी रेंट कार पळय आतां ह्यो रेंट कार कितक्यो हांगा हे पळय ह्यो कितक्यो हांगा पार्किंग आहा हांगा म्हाजी न्हू तुजी न्हू आनी म्हाजी न्हू करून पळय थिंगा आपयता म्हाजी रेंट करायची तेजी लागून हांव रावलेलें हांगा न्हू बाबा तुका हांव डेली पळयता हांगा गाडयो आडयता तो आतां न्हू आतां गाडीची ना प्रॉब्लेम कितें आहा तुमी धंदो करा तशें न्हू तुमी तो इल्लिगल धंदो करता न्हू वेवस्थीत करा मरे हांगा टर्नारूच तुमी करता आनी अश्यो ह्यो गाडयो पळय ह्यो अश्यो ब्लॉक जाता हांगा मागीर तेका हांव हाडयलें तूं हाडयना रे आतां पळय पळय मरे सगळे जाण हांवें व्हिडियो काडले पयलीं तुमचे गाडी कितें रे ओ पळय बरें चल तूं कितें करपाचें सांग म्हाका आतां वच रे तूं सद्या ज्या प्रमाणे ह्यो तुमी पळयता हे टिकेटी बूक करपाक ह्यो ज्यो गाडयो हे करता लायता हे पळय हांगा सुद्दां हे पळय हे उबे आहा हे मातशे पयलीं व्हिडियोन तुमकां आमी हांगा गाडये कडेन दाखयतले सद्या कॅमेरा ऑन करतात सगळे धांवले पूण क्वेश्चन पडटा कित्याक हे रातच्या टायमार जेन्ना हांगा गाडयो ह्या पॉयंटार आडयता आनी हो जो ट्रॅफिक जॅम जाता हांगा हेंच्या धंद्या खातीर लोकांक त्रास कित्याक हो कोण इमर्जन्सीन वचपाक आसता कोण काम सुटून घरा वचपाक आसता पूण हो सबंद रस्तो जो ट्रॅफिक जॅम जाता आतां ह्यो रेंट कार आतां हो भुरगो म्हणटा आपूण रेंट कार चलयता पूण आतां ह्यो जितक्यो रेंट कार दिसता पळय हे पळय त्यो वेवस्थीत काय गाडयो हांगा लायना आत्तां डबल टिबल पार्किंग आसलेली आमी ट्रॅफिकाकूय फोन मारलेलो आहा कित्याक आमकां कोणें सांगलें की ह्या जंक्शनाचेर ज्या प्रमाणे हे रावता ह्या कॉर्नराक हो कॉर्नर पळया तुमी हांगा रावता आनी आतां ऑफ द रिकॉर्ड सुद्दां एका गायडान सांगलें की ते पुलिशेक हप्तो दिता खंय आनी ते खंय ह्या कॉर्नराक धंदो करता सो हो कॉर्नर योग्य न्हू म्हाज्या हितून कारण कितक्या लोकांक हांगा त्रास जाता कारण हांगा क्रॉसिंगेक लोक आसता जो सिटीनसून भायर येता घरा वचपाक तो सुद्दां पब्लीक हांगा कट जाता आनी ह्याच जंक्शनाचेर हे गायड हांगा ट्रॅफिक स्लो करता टिकेट बुकींग म्हणून तांकां लिफलेट्स दाखयता आनी आडयता तुमकां थोड्या वेळान हांव व्हिडियो रिलीज करता कशें हे ह्या जंक्शनाचेर गाडयो आडोवन व्हिडियो करता हे पुलिसां कडेन सुद्दां डिटेल आसूंक जाय म्हाज्या हितून आनी सद्या पुलिसांनी हे खरेंच एक्शन घेवंक जाय हेचेर कारण जेन्ना आमी म्हणटा अतिथी देव भव आनी अशें ट्युरिस्टांकूच आडयता मागीर ट्युरिस्ट अश्यो गाडयो हांगा लायता मागीर ट्रॅफीक येता ताका फायन करता खंय तरी मागीर तेय म्हणटा की ट्रॅफीक पुलीस तांकां सतयता आनी खंय तरी ट्युरिजमान सुद्दां नांव घाण जाता तर ही एक ड्रायव्ह आसा आनी आमकां कॉल येयल्लो हांगा की हांगा गायड खूब रावता आनी ह्या पॉयंटाचेर गायड धंदो करता
तर आता एकूच सांगणें आहा की पुलिसाक आनी ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाक की हे जी जंक्शनां आसा आनी ह्या पॉयंटार हे जे टाउट्स हांगा रावन बुकींग करता आनी जो ट्रॅफिक जॅम जाता ते खंय तरी बंद करपाची गरज आसा. सद्या हांव लायव्ह गेला म्हणून तुमी पळयता कशें ह्या पॉयंटाचेर एकूच हेतू आहा. जेन्ना लोक कामा वयलो घरा वयता तेन्ना ह्या भागांसून पुला पर्यंत ट्रॅफिक फूल जॅम जाता, कारण ट्युरिस्ट जेन्ना येता रेंट कार घेवन ते पळय अशा तरेन पार्किंग करता. हे पळय डबल टिबल गाडयो लायता, मागीर पळय हे ब्लॉक जाता. पळया जेन्ना गाडयो स्लो जाता तेन्ना ऑटोमॅटीक टर्नार ब्लॉक पडटा. खंय तरी पणजे पुलीस स्टेशनान आनी ट्रॅफिक हेंच्यांनी हेजेर दखल घेवंक जाय आनी हे असले जे टर्निंग पॉयंट्स आहा थंय एक पुलीस दवरूंकूच जाय आनी ह्यो ज्यो एक्टिविटीज चलता त्यो खंय तरी बंद करूंक जाय. हो लायव्ह काबार जातकूच जे व्हिडियोज आहा ते तुमकां हांव शेअर करता की कशे गायड हांगा ट्युरिस्टांक हाडून धंदो करता ते. आतां पळय ही सुद्दां टर्निंगेक गाडी हांगा रावलेली आहा. एक गाडी रावली की सगळ्यो गाडयो रावता आनी खंय तरी मागीर पीक टायमाक हांगा ब्लॉक जाता. खंय तरी ह्या पॉयंटार लक्ष दिवंक जाय. आनी हांगा CCTV कॅमेरा सुद्दां आहा. तर हे CCTV कॅमेरा काम करता काय ना स्मार्ट सिटीचे हो बी प्रश्न आहा. समज काम करता जाल्यार हे CCTV कॅमेराचेर कळटले हांगा दीसभर कितके गायड रावता आनी कशा तरेन गाडयो हांगा ब्लॉक जाता आनी पार्किंग जे करून फूल ट्रॅफिक स्लो करून सोडटा. खंय तरी ट्रॅफिक डिपार्टमेंट आनी पुलिसांनी हेजेर लक्ष दिवंक जाय आनी हे अशें ह्या प्रमाणान हांगा जे गायडींग करता ट्रॅफिक आडयता तांकां सांगूंक जाय की बाबा अशें टर्नार बिनार आडोवंक जायना. तुमकां लिगली धंदो करूंक जाय जाल्यार गॅस्टाक ऑफिस कावंटराचेर येवन एक टिकेट बूक करूनी. न्हू रस्त्यार अश्यो गाडयो आडून त्या गाडी जेन्ना आडोवपाक वयता फाटली गाडी सडन ब्रेक मारता आनी एक एकदां फाटल्यान एक्सिडंटूय जाता.